नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. विद्यार्थी हे खंयच्याय राज्याचे तशेंच देशाचे उदरगतीचे मुखेल आधारस्तंभ आसून देशाचे उदरगतीत ते मोलाचें योगदान दिवंक शकतात अशें सभापती गणेश गांवकार हांणी म्हळां. दुधाच्या सुधारीत खरेदी दराची बेगोबेग अंमलबजावणी करची अशी मागणी भारतीय किसान संघान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन केल्या. शेतकऱ्यांक थाकाय दिवपा खातीर वेळ वगडाय नासतना ही सुधारीत दर लागू करची अशेंय संघटनेन मुखार म्हळां. पर्यावरणाची राखण करपा खातीर आनी शाश्वत फुडाराची खात्री करपा खातीर झाडां लावप हें खूब म्हत्वाचें आसा अशें केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी म्हळां. आनी कोंकणी लेखक संघाचे वतीन साहित्य तपस्वी सन्मान हो पुरस्कार नामनेचे साहित्यीक पुंडलीक नायक हांकां घोशीत केला. आतां पुराय खबरो. विद्यार्थी हे खंयच्याय राज्याचे तशेंच देशाचे उदरगतीचे मुखेल आधारस्तंभ आसून देशाचे उदरगतीत ते मोलाचें योगदान दिवंक शकतात अशें सभापती गणेश गांवकार हांणी म्हळां. दिवचलेच्या हिराबाई झांटये यादस्तीक सभाघरांत गुणी विद्यार्थ्यांच्या भोवमान सुवाळ्यांत मुखेल सोयरे ह्या नात्यान ते उलयताले. म्हाका कंप्युटर कळना पण म्हजे कडेन कितें दाखयता खबर तुमकां, कोणाक कंप्युटर पण कळटा तेका हायर करपाचो, तेजो प्रायस पेड करपाचो आनी तो कंप्युटर कितें पळय जे करूं शकता ते म्हाका जाय तसो करून घेवपाचें. आनी त्या खातीर एक लक्षात दवरा, प्रत्येकान कडेन तो इन्स्ट्रुमेंट आसपाक जाय अशी गरज ना. इन्स्ट्रुमेंट चलोवपी मनीस आनी आपल्याक कितें जाय तें करून घेवपी मनीस हितून भितर व्हडलो फरक आसता. ही कार्यावळ शिक्षा विजयनाचे वतीन घडोवन हाडिल्ली. कार्यावळीक डॉक्टर स्नेहा मामरे, आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये हाजीर आशिल्ले. दरेक विद्यार्थ्यान आपल्या पालकांचो तशेंच आपल्या मुल्यांचो आदर दवरूंक जाय, कारण तेच वरवीं दर एकलो आपले जिणेंत यशस्वी थारता अशें डॉक्टर चंद्रकांत शेटये हांणी विद्यार्थ्यांच्या भोवमान सुवाळ्यांत उलयतना सांगलां. कार्यावळींत मुखेल सोयऱ्यांचे हस्तुकीं दिवचल वाठारांतल्या गुणी विद्यार्थ्यांचो भोवमान केलो. दुधाच्या सुधारीत खरेदी दराची बेगोबेग अंमलबजावणी करची अशी मागणी भारतीय किसान संघान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन केल्या. शेतकारांक थाकाय दिवपा खातीर वेळ वगडाय नासतना ही सुधारीत दर लागू करची अशें संघटनेन मुखार म्हळां. सरकारान गायच्या दुधाच्या खरेदी दरांत लिटरा फाटल्यान ₹6 आनी म्हशीच्या दुधाच्या खरेदी दरांत लिटरा फाटल्यान ₹10 वाड जरी जाहीर केल्ली आसली तरी ताची अजून मेरेन अंमलबजावणी जाल्ली ना. ताका लागून दूद उत्पादक शेतकाऱ्यांक अर्थीक फटको बसता अशें अखिल भारतीय किसान संघाचे अध्यक्ष के साई रेड्डी हांणी पत्रकार परिशदेंत उलयतना सांगलां. ह्या वेळार संघटनेन राज्यांतल्यो शेतजमनी बिल्डरांच्या ताब्यांत वचपा संदर्भांत हुस्को उक्तायलो. शेती खातीर गरज ती जमीन तिगोवन दवरपा खातीर सरकारान ठोस उपाय येवजण्यो आंखच्यो आनी शेत जमनीचें हेर कारणां खातीर जावपी रुपांतर आडावचें अशेंय आवाहन तांणी केलां. भारतीय किसान संघान राज्याच्या अमृत काळांत कृशी धोरणाची प्रभावी अंमलबजावणी करची अशी मागणी तांणी केल्या. कृशी खात्यान शेतकारां खातीर गरजेच्यो येवजण्यो प्रभावीपणान राबोवच्यो तशेंच धोरणांचो प्रत्यक्ष लाव शेतकारां मेरेन पावोवचो अशेंय संघटनेन मुखार म्हळां. खेरीज संजीवनी सहकारी कारखानो परतून सुरू करचो अशी मागणी संघान मुखेलमंत्र्यां कडेन केल्या. साखर कारखानो परतून कार्यान्वीत जाल्यार ऊस उत्पादक शेतकाऱ्यांक व्हड थाकाय मेळटली आनी गांवगिऱ्या वाठारांत रोजगाराच्यो संदी निर्माण जातल्यो अशें भारतीय किसान संघान पत्रकार परिशदेंत सांगलां. पर्यावरणाची राखण करपा खातीर आनी शाश्वत फुडाराची खात्री करपा खातीर झाडां लावप हें खूब म्हत्वाचें आसा अशें केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी म्हळां. नवी दिल्लींत वृक्षमित्र कार्यावळ आनी पर्यावरण संरक्षण संकल्प कार्यावळींत मार्गदर्शन करतना केंद्रीय मंत्री चौहान उलयताले. आयज पुराय संवसाराक हवामान बदल आनी संवसारीक उश्णतायेचो हुस्को निर्माण जाला अशें तांणी आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. 1880 सावन दर्याचें तापमान वाडत आशिल्ल्यान आनी हिमखंड वितळिल्ल्यान संवसारीक दर्याचे पातळेंत सुमार 20 ते 23 सेंटीमीटर वाड जाल्ल्याचें तांणी सांगतना म्हळां. वर्तमान दर से अगर ग्रीन गैसों का उत्सर्जन जारी रहा, वनों की कटाई, प्रदूषण और प्राकृतिक संसाधनों का अत्यधिक दोहन जारी रहा तो 2050 तक पृथ्वी को गंभीर पर्यावरणीय, आर्थिक और सामाजिक चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा. 1900 वर्साच्या तुळेंत धर्तरेचें सरासरी तापमान सुमार 1.5 अंश सेल्सियस वाडलां. ही हवामानांतल्या बदलाची गंभीर शिटकावणी दिवपी लक्षण आशिल्ल्याचें चव्हाण हांणी सांगलें. कोंकणी लेखक संघ ज्येश्ठ साहित्यिकांक साहित्य तपस्वी हो सन्मान दिवन भोवमानीत करता. हे आदीं साहित्य तपस्वी हो पयलो पुरस्कार वडील साहित्यीक महाबळेश्वर सैल हांकां भेटयल्लो. अंदू वर्साचो
हो दुसरो साहित्यीक तपस्वी सन्मान ज्येष्ठ साहित्यीक पुंडलीक नारायण नायक हांकां घोशीत केला. साहित्य तपस्वी सन्मान भेटोवपाची कार्यावळ फाल्यां सोमार 13 जुलयाक सांजेच्या 5 वरांचेर वळवय पुंडलीक नायक हांच्या घरा जातली. ह्या वेळार तांकां मानपत्र, शाल, श्रीफळ आनी लेखक संघाचे वतीन ल्हानशी थैली भेटोवन तांचो भोवमान करतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या स्थापन दिसाचे आयज पारंपारीक दिवली पेटोवन उक्तावण जालें. ह्या वेळार माचयेर साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत शरदचंद्र शणै, परिशदेचे कार्याध्यक्ष चेतन आचार्य, मानाचे सोयरे टायटस नोरोना, भांडारी हेनरी मेंडोन्सा, मारिया लिमा हाजीर आशिल्लीं. उक्तावणा उपरांत टायटस नोरोना हांणी आपले विचार मांडले जाल्यार अनंत अग्नी हांणी मानपत्राचें वाचन केलें. ह्या वेळार साबार मानेस्तांचो भोवमान जालो. तातूंत मोहन मंजुनाथ शेट, कृष्णमुर्ती वामनाचार्य, प्रशांत हुलेकार, व्यंकटेश प्रभू, जेम्स डिसोजा हांचो भोवमान जालो. ज्येश्ठ नाटककार पुंडलीक नायक हांकां माधव मंजुनाथ शानबाग जीवन सिद्धी पुरस्कार भेटयलो. तो हेनरी मेंडोन्सा हांणी स्विकारलो. राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2026 खातीर ऑनलायन अर्ज करपाची तारीख आतां 17 जुलय मेरेन वाडयल्या. हे आदीं ही तारीख 10 जुलय अशी आशिल्ली. भारत सरकाराच्या शिक्षण मंत्रालयान जारी केल्ल्या परिपत्रका प्रमाण जे पात्र शिक्षक आजून मेरेन नोंदणी करूंक पावले ना तांणी आतां 17 जुलय 2026 मेरेन राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्काराच्या पोर्टलाचेर वचून आपली नवी नोंदणी करची अशें कळीत केलां. तेच प्रमाण ज्या शिक्षकांनी आपल्या नोंदणी केल्ल्या पूर्ण अर्ज पुराय सादर करूंक ना तांणी आपलो अर्ज 20 जुलय 2026 मेरेन सादर करचो अशें मुखार म्हळां. उपरांत 21 जुलय ते 26 जुलय 2026 ह्या काळांत जिल्लो पावण्यार अर्जांची छाननी करून निवड केल्ली नांवां राज्य समिती कडेन धाडटले. राज्य निवड समिती 27 जुलय ते 5 ऑगस्ट 2026 ह्या काळांत ही नांवां राष्ट्रीय जुरी मुखार सादर करतले. 4 आनी 5 सप्टेंबर 2026 दिसा ह्या पुरस्कारांचें वितरण जातलें. गोंय सरकाराचे कला आनी संस्कृती खातें सम्राट क्लब मार्शल आनी रवींद्र भवन सांखळी हांच्या जोड पालवान गोमंत रंगभुमी दीस 2026 मनयलो. रवींद्र भवन सभाघरांत जाल्ले हे कार्यावळींत नामनेचे नाट्य लेखक पुंडलीक नायक हांचो जाहीर सत्कार जालो. आपलो सत्कार हो समेस्त गोंयकाराचो सत्कार आसा अशें नामनेचे नाटककार तशेंच साहित्यीक पुंडलीक नारायण नायक हांणी सत्काराक जाप दितना सांगलें. उपरांत कला अकादमीच्या रंगमेळ हे संस्थेन पुंडलीक नारायण नायक हांणी बरयल्लें पिपळ पेटला हें कोंकणी नाटक सादर केलें. आनी खेळांत पुडुचेरी क्रिकेट संघटनेन घडोवन हाडिल्ल्या 19 वर्सां पिराये सकयल्ल्या मल्टी डे CHM ट्रॉफी क्रिकेट सर्तींत गोंय पंगडाक उपवस्तादपणाचेर समाधान मानचें पडलें. पुडुचेरीच्या CHM कॅप ग्रावंडाचेर जाल्ल्या उमळशीक वाडोवपी खेळांत केरळ पंगडान गोंयाक 83 धांवड्यांनी हारयत सर्तीचें वस्तादपण जोडलें. पयलीं बॅटिंग करतना केरळान 83.4 ओव्हरींनी सगळे गडी वगडावन 302 धांवड्यो काडल्यो जाल्यार गोंयच्या पंगडान 70.5 ओव्हरींनी 219 धांवड्यांचेर सोंपलो. गोंया वतीन आफ्रिदीन 4 गडी बाद केले जाल्यार आदित्य कश्टान 107 धांवड्यो काडल्यो. हवामान. आयज भारतीय हवामान खात्यान तापमान नोंद केलां त्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 32.4 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27.1 अंश सेल्सियस नोंद जालां. मुरगांवांत तापमान नोंद केलां त्या प्रमाण चडांत चड 32 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 24.7 अंश सेल्सियस तापमान नोंद जालां. फुडल्या 6 दिसांत राज्यांत किरकोळ पावस पडपाची शक्यताय आसा. तरी नुस्तेमारांनी खोल दर्यांत नुस्तेमारी करपाक वचचें न्हय अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो.
विद्यार्थी हे खंयच्याय राज्याचे तशेंच देशाचे उदरगतीचे मुखेल आधारस्तंभ आसून देशाचे उदरगतीत ते मोलाचें योगदान दिवंक शकतात अशें सभापती गणेश गांवकार हांणी म्हळां. दुधाच्या सुदारीत खरेदी दराची बेगोबेग अंमलबजावणी करची अशी मागणी भारतीय किसान संघान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे कडेन केल्या. पर्यावरणाची राखण करपा खातीर आनी शाश्वत फुडाराची खात्री करपा खातीर झाडां लावप हें खूब म्हत्वाचें आसा अशें केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी म्हळां. आनी कोंकणी लेखक संघाचे वतीन साहित्य तपस्वी सन्मान हो पुरस्कार नामनेचे साहित्यीक पुंडलीक नायक हांकां घोशीत केला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां प्रादेशीक खबरो परतून आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.